देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयच्या शुभ वार्तेंत जर तर आमी नियाळ केल्यार मोरी गर्भेस जावन एका पुताक प्रस्तूत जातली ताका जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी फारामोणाचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यजान सुरेशपूर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततेचेर सदांकाल तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवट एक अंत आसना म्हणून देवदूत मोरये लागीं सांगता. वय मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमी जर तर ही उतरां इल्ली गुंडायेन नियाळ केल्यार आमकां कळटा आदांव आदांवच्या म्हळ्यार एका मनशाच्या आविधेयपणा वरवीं सर्व मनीस पातकी जावंक पावले आनी देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचे भाग सगळ्यांनी वगडायले, सगळ्या मनशा कुळान वगडायले. पूण जेजू क्रिस्ताच्या विधेयपणा वरवीं अरियेकली आमी नितीवंत जाल्या आनी त्या महिमेंत भाग घेवचे आमकां अवकाश मेळ्ळो. देखून कोणीय मनीस नाच जावं नजो, कोणीय मनीस नाच जावं नजो म्हणून सुरेशपूर देव ह्या संवसाराक मनीस जावनूच जेजू क्रिस्त जावन मोरयेच्या उदरी कूड घेवन तो ह्या संवसाराक वेता. आनी ह्या जेजू क्रिस्ताचेर कोण विश्वास दवरता, ह्या जेजू क्रिस्ताक कोण सोमी आनी धनी म्हणून मानून घेता म्हळ्यार म्हळ्यार जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हजे पासत, म्हज्या पासत अवकार मोरयेच्या उदारी ताणें कूड घेतली, म्हज्या पासत तो पवित्र आत्म्यान तो जल्मलो, म्हज्या पासत ताणें कश्ट सोंसले, म्हज्या पासत तो मेलो, म्हज्या पासत तो पुना जिवंत जाला आनी म्हज्या पासत परतून तो येतलो म्हणून कोण ह्या देवाच्या देवाच्या संदेशार म्हळ्यार देवदूतान कितें हाडिल्लो तो संदेश तशें मोरी सत म्हणली तशेंच आमी कोण पुरा सत म्हणटा ती सगळी देवाच्या राजांत देवाच्या त्या महिमेंत वांटेली जावचे भाग तांकां मेळटा. जर तर ह्या संदेशाक आमी कान दिना जाल्यार चीत दिना जाल्यार आमी आमच्या कुशा प्रकार आमी जियेता जाल्यार आमी नासाक पावतले. हे आज आमी जाणा जायचे. हांगा मोरी माई देवदूतान हाडिल्ल्या संदेशाक ती मोगान स्वीकार करता. आपणाचें कितें आसा सगळें तिची खुशी, तिची आशा सगळी ती सांगता आनी देवाच्या कुशेक तिका ती ओपून दिता मोगाच्या भाव भयणीनो तितें जिवीत. हे आज आमी मोरयेंत पळयत आनी मोरयेक आमकां आदर्श जावन आसा. ती एक आमकां आदर्श जावन आसा. हे आमी जाणा जायजे मात्र न्ही आनी देवाच्या संदेशाक आमकां जायतले संदेश आमच्या पवित्र सभा मुखांतर आमच्या आत्मीक वडिलां मुखांतर आमकां मेळटात. ह्या संदेशाक आमी कितले कान दिवन आमचें जिवीत सोम्या थंय आमी गुंवयलां. आमकां आमचीत खुशी, आमचीत आशा, आमचेंत लास्ट कितें आसा तेंच आमच्या फुलफील जायचे. म्हाका सोम्याची खुशी करूंक आमकां आमी मोरये बरी सामारपण दिजय. हें मस्त गरजेचें जावन आसा. आमेन.